भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर भीती गर्भेस झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बकस आनी आमकां ताळ्या पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. या सकाळच्या वेळा देवाचे तर आमकां म्हणटा Psalm chapter 148 verse 1. Psalm chapter 148 verse 1. Alleluia. सर्गार तावन सर्वेस्पराची स्तुती करा. उंच सर्गी ताची स्तुती करा. सगळ्या ताच्या दुतांनो ताची स्तुती करा. सगळ्या ताच्या दळबारांनो ताची स्तुती करा. या सकाळच्या वेळा सगळ्या ताच्या दळबारांनो ताची स्तुती करा. ताका वाकणा ताका वंदिया कित्याक ताणें आमकां सकाळच्या उठयला बरी भलायकी दिला. आज ताचे उतार आयकूंक ताका स्तुती करूंक आमकां बाग फावो केला. ताका देवाचें उतर म्हणटा की 1 Peter chapter 5 verse 6. 1 Peter chapter पेद्रूच्या पहिल्या पत्रांत 22 वळी 6 म्हणटा की देखून देवाच्या बळवंत हाताखाल तुमकांच तुमी खालती करा. आयच्या दिसा या सकाळच्या वेळा देवाच्या बळवंत हाताखाल आमकां समे हात खाली करया खालती करया. कित्याक देवाच्या बळवंत हाताखाल आमकां समे खालती केल्ली वयस जाल्यार इवन खाली केल्ली वयस जाल्यार तो देव आयच्या दिसा आमकां चलोवन व्हरतलो. त्या खातीर आमी आमकांच खालती करया देवाच्या बळवंत हाताखाल. कित्याक ताच्या पदवे काल ताच्या सक्ते काल आमकां आमी सरेंडर करया. बापा आज आमची जिवी तुज्या हातान दिता. आमच्यान चलोवंक जायना. तूं आमकां चलय. तूं आमकां वाट दाखय. आज त्या बळवंत हाताखाल आज म्हाका हांव सरेंडर करता. म्हजो आत्मो म्हजी चिन्नां म्हजी कूड म्हज्या कुडीचे विश्वे सकाळच्या उठल्या तक्षण आमी मागूंक शिकोवंक जाय. प्रत्येक देवाले बसाबस करचे. सोम्या म्हजो आत्मो म्हजी चिन्नां म्हजी कूड हांव तुज्या हातान समर्पिता. आयचेच हांव तुका अर्घ दिता. हे सकाळचो वेळ तुवें म्हाका फावो केले. हर एक दीस आमी देवाक अर्घ दिवया. एक घडीभर आज आमचो हात आमच्या काळजार दवरया. हो संवसार आमकां सांडीत तरी तो आमकां सांडचो ना. कित्याक तो आमच्या लागीं आसा. तो आमच्या सांगाता आसा. ताच्या बळवंत हाताखाल आमकांच आमी समर्पीत कर. ताका आमी अर्घ दिवया वाकणया स्तुती करया गायना दवरी म्हणया. संसार तुका
सांडितरी हांव सांसोना तुका हर मोरीस तुका करिताना तरी अनातुनई म्हाका हो संसार तुका सांडीत तरी हो संसार तुका सांडितरी हांव सांसोना तुका हर मनीस तुका करिताना तरी अनातुनई म्हाका एक आवय आपल्या बाळका विसर आवय ती कुशीक आज तो जेजू म्हाका तो विसर नासतना आमच्या लागीं तो आसा या सकाळच्या वेळा तो आमचो मोक्कार आसा आमच्या सांगाता तो आसा नाव तुझे लिखला वैसम्या हो संसार तुका सांडितरी आज कोणीय तुका सांडल्यारी तो देव तुका सांडचो ना सोडचो ना तो तुझ्या लागीं आसा तुझ्या थंय आसा तुझ्या सांगाता आसा तो आमचो मोग करता तो आमकां वाट दाखयता तो आमच्या आदाराक आसा दासल्या सोम्याक आमी स्तुती करया आनी म्हणया संसार तुका सांडितरी वैसम्या हांव सांडचोना तुका आराधन धन्या हर मनीस तुका करिताना तरी अनातुनई म्हाका जण एकले सांगाता म्हणून या सकाळच्या वेळा वडा तळान आमी उस्सारणी करया सांगाता म्हणया आयसाया चॅप्टर 60 वर्स 1 ओट परजळीसा तुजो उजवाड आयला सर्वेस्परची महिमा तुझेर परजळटा आयसाया चॅप्टर 40 वर्स 29 थकलेल्यांक तो सकत दिता बोलणांतल्यांक तो घटाय दिता साम चॅप्टर 89 वर्स 21 म्हजो हात ताका सदां सांबाळटलो म्हजो बावळो ताका घट करतलो जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 9 हांवें तुका फरमायला न्ही दृढ आनी थीर राव भियेनाका आनी धैर्य सणनाका कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तूं खंय गेल्यार तुजो सवय आसतलो एक्सोडस चॅप्टर 23 वर्स 20 तुमकां वाटे राखचे खातीर आनी हांवें तुमकां तयार केल्ले स्वते पावोवचे खातीर हांव एक रथाक तुमच्या मुखार धाडटलो आज प्रत्येक तरान देवाची तर म्हणटा थकलेल्यांक तो सकत दिता बॉल नातल्यांक तो घटाय दिता या सकाळच्या वेळा आमी ताचे बॉल मागून घेवया कित्याक आमचे बॉल विरोन गेला दांफरो आमी अस्कत काय सांपडटा दांफरो देव आमच्या पक्षाक आसा जण एकले म्हज्या मगोचे अनुभव अपूर्वाची 3 टेस्टमनी आयकुया आनी त्या जेजूक आमी अर्घा दिवया प्रेज द लॉर्ड हांव डॉरथी उटपितावन उलयतां हांव म्हज्या घोवाची टेस्टिमनी दिवंक आशेतां ताज्या किडनींत एक धाकटें ग्लँड आसलें ताका आमी ऑगस्ट 8 तारखेर मणिपाल हॉस्पिटलांत एडमीट केलें ऑपरेशन जावच्या पयलीं हांवें ब्रदर प्रकाशाक फोन केलें आज म्हज्या घोवाक आल्बर्टाक एक ऑपरेशन आसा ब्रदर ताका किडनींत एक ग्लँड जालां डॉक्टरान किडनी काडजे म्हळां जाल्यार ही ऑपरेशन करतना कळटलें ताजें तें ग्लँड कितल्या भितर आसा तें पळोवन डॉक्टर सांगूंक लागलो आमी किडनी काडजे जाल्यार मात काडटा हांवें ब्रदर प्रकाशाक विनंती केली ताजी किडनी बचाव जावचे खातीर आनी ब्रदर प्रकाशान आल्बर्टा वयर फोनार मागलें ताज्या उपरांत ऑपरेशन जातेच कुडले म्हाका डॉक्टरान भितर आपयलें आनी सांगलें आमी किडनी काडूंक ना डॉक्टरान किडनी बरी आसा म्हणून सांगलें आनी तक्षण हांवें देवाक अर्घां दिलीं ताज्या 2 दिसाच्या उपरांत ताजें ऑक्सिजन लेवल परतून सकयल पडूंक सुरू जालें ताका तक्षण ICUंत शिफ्ट केलें ताका निमोनिया जाल्लें तक्षण हांवें ब्रदर प्रकाशाक मॅसेज घाली म्हाका ब्रदरान एक्झोडस 14:14 दिलें द लॉर्ड वील फायट फॉर यू यू नीड ओन्ली टू बी स्टील हांव कंटिन्युअसली भावार्थांत रिपीट करते गेली तक्षण दुसऱ्या दिसा आल्बर्ट बरो जालो आनी ताका ICUंत वॉर्डाक शिफ्ट केलें ताजो बायोप्सी रिपोर्ट आयलो तोय नॉर्मल म्हूण सांगलें आमकां बरें केल्ल्या आमच्या धन्य देवाक आमी रास काळजांतावन अर्घां दिता तशेंच आल्बर्टा वयर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताज्या टिमाक काळजांतावन देव बरें करून दी म्हूण मागता आनी तांच्या मिसावांचेर बऱ्या तरान मुंदसून व्हरूंक सदांच आमी जेजू कडेन मागता अर्घां जेजू महिमा जेजू स्तुती जेजू हालेलुया हालेलुया प्रेज द लॉर्ड हांव आयसिंता म्हजी टेस्टामनी दिवंक आशेतां थोड्या तेंपा आदीं म्हाका गॅस्ट्रीक प्रॉब्लम आशिल्ले आनी हृदयान मस्त दूख आशिल्ली
हांव मस्त भियेलें. डॉक्टराचें वखद चालू आशिल्लें. तशेंच म्हाका पयशांची मस्त अडचण आशिल्ली. ह्या वेळार म्हज्या फ्रेंडान म्हाका ब्रदर प्रकाशाचे नंबर दिले आनी लिंक धाडलें आनी हांवें मागोवंक सुरू केलें. ब्रदर प्रकाशान वर्ड ऑफ द गॉड दिलें आनी तें हांव सदां न्हीद म्हणटलें. आनी थोड्या दिसांनी डॉक्टरा कडेन चॅकअप करतना म्हजे रिपोर्ट नॉर्मल आयलो आनी पयशांची अडचण आसली ती समा जाली. आतां हांव बरी आसा. हें अजाप म्हजे थंय जाल्ल्या हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. प्रेज यू जिजस, लव यू जिजस, थँक यू जिजस. ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक थँक यू म्हणटा. हांव मँगलोरतावन उलयतां. म्हज्या पुताक 1.5 वर्स जावन काम नातलें शिंपपाचें. ताका लॉकडावन जाल्ले निमती. तशें आमी 1 म्हयन्यांतावन मागणें पळोवन आशिल्लें हांव. तशें मेयान ताका कॉल आयलें कंपनीचें आतां येवंक रेडी राव म्हणून. तशें वचोंक म्हणटाना 8 दीस आसतना परतून लॉकडावन जालें. तांणी कॉल कर सांगलें की आनी 4 म्हयने इंडियाच्या मनशांक आमी काण घेनात, पिडा चडल्या इंडियांत म्हणून. तशें आमी पिनवणेचें मागणें 2 तावन 3 वरां, 7 तावन 8 वरां आमी मागतले हांव आनी म्हजो घोव. तशें ब्रदर प्रकाशाकय आमी मागोवंक सांगलें. तांणी देवाचें उतर दिल्लें तें आमी रिपीट करत आशिल्लें हांव. तशें ताका परतून जुलयांत कॉल आयलें आनी तो जुलय 25 तारखेक वचून ताच्या कामाक पावला. खूब उपकार केल्या धन्य देवाक अर्गां दिता. उपरांत आनी एक साक्ष म्हजी धूव 4 म्हयने जाले दुबयतावन येवन. वचोंक म्हणटाना ताका परतून लॉकडावन जाल्लें. तशें आतां विजा ओपन जावन वयचें म्हणटाना टेस्ट करतना तें पॉझिटीव आयलें. तशें ब्रदर प्रकाशाक आमी मागोवंक सांगलें. तांणी मागता म्हूण बसयलें. तशें 6 दिसा उपरांत टेस्ट करतना नेगेटीव येवन आतां तें ताच्या कामाक वचून पावलां. खूब उपकार केल्या धन्य देवाक अर्गां दिता आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक बरी भलायकी मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आज सकाळच्या वेळार म्हज्या मगजनो मोठवो नियाळ आमी करया. सुवातेर साम चॅप्टर 34 वर्स 7. साम चॅप्टर 34 वर्स 7. सर्वेस्पराक बेयेतेल्यांक सर्वेस्परा बियातल्यांक ताचो दूत वेडो घालता. ताचो दूत वेडो घालता. पळया, सर्वेस्परा बियातल्यांक ताचो दूत वेडो घालता. हर एक सकाळी आमी देवाच्या बळवंत हाताखाल आमकां आमी समर्पीत करून मागोवंक जाय. हर एक वेळा आमी त्या सुम्या लागीं बसाबस करूंक जाय. पळया, म्हज्या मगोची जोब सकाळी फांत्यार उठ्ठालो, आपल्या भुरग्यांक तो बली भेटयतालो, आपल्या भुरग्यांक तो मागतालो, तांच्या पातक्यांक तो मागतालो. कित्याक आज मुखेलपण ताच्या हातांत आसलें. म्हज्या मगोचनो आमच्या जिवितांत जायतरी आमी सगळीं कामां करता. हर एक सकाळी उठ्ठा आमचे जाय जाल्यार दिसपडते सगळे कामां करता. आमी थोडो वेळ सुम्या सांगता बसूंक जाय. थोडो वेळ जाल्यार बसाबस करूंक जाय. उठला तक्षण बेड्डार बसया आनी मागया, सुम्या हांव तुका अर्गां दिता, हांव तुका वाकणटा, हांव तुका दिनवासता स्तुती करता. कित्याक म्हाका तुवें जाग येयलाय. सगळी रात तूं म्हज्या सांगाता आसले. खंय म्हणटा साम 121 वाचले वयर जाल्यार थंय तुमकां कळटा की इस्रायलचो राखणो न्हिदना शेमेना. तो इस्रायलचो राखणो आमच्या सांगाता सदांच आसा. तो न्हिदातिना शेमेतिना. म्हज्या मगोचनो आमी सदां फोनां आयकता. कितो लोक फोन करता. फोन सांजे 8:30 तावन 12-1 वरां म्हणचे म्हज्या कंटिन्यू 2 फोन हांव एटेंड करता. दोनी फोन एका होल्ड करता आनी उखलता आनी होल्ड करता. तातूंत कितले मिस कॉल आसता. तितलो वेळ आमकां कितें जाल्ल्या बरी जाता. तर हर एक दीस आनी रात आमी त्या देवा उलो मारता. आमची गरजो सांगता, आमची पेडिशनां सांगता, आमी कश्टां करता, आमी ताका उलो मारता. म्हज्या मगोचनो तो देव रात आनी दीस आमच्या मागणे आयकना की कितलो सुस्तीकायेन तो आमच्या सांगाता वेव्हार करून आसा. हर एकल्याचे तो नदर लावन आसा. आमी पडटना तो आमकां उखलता, आमकां पडोवंक दिना. हर एकल्याचे ताची दिश्ट तो लावन आसा. तर कितो व्हर तो महान आनी वर्थ तो आमचो देव जावन आसा. म्हज्या मगोचनो त्या खातीर ताका म्हणटा देव सडवंदार. हर एक सकाळी उठला तक्षण म्हज्या देवा हांव तुका अर्घ दिता. सम्या तुज्या रक्तान म्हाका नितळ कर. पवित्र आत्म्या आयचो दीस म्हाका पवित्रपणान जियोंक म्हाका कृपा आदार बोळडी. म्हज्या मगोचनो हर सकाळी आमी देवा लागीं बसाबस करूंक जाय. सम्या हांव तुजो मोग करता. हांव तुज्या लागीं रावंक आशेता. आज तुज्या अमोलीक रक्तान म्हाका संरक्षण दी. सगळें वायट तर म्हाका मेकळें कर. म्हाका तूं जाय जेजू. हर एक सकाळी उठून मागा.
म्हज्या मोगाचेर हांगा देवाचें चित्र म्हणटा साम चॅप्टर 34 वर्स 7 म्हणटा की सर्वेस्परा बेतल्यांक ताचो दूत वेडो घालता आनी तांकां सोडयता पळया म्हज्या मोगाचेर हर एक वेळ देवाचो दूत तुका सोडोवंक देवान आपल्या दुताक निर्मिला पळया डॅनियल चॅप्टर 3 वर्स 21 22 23 पळया म्हज्या मोगाचेर श्रद्धाक मेशक अबेदनगोक त्या गाय जाणां की रायान बांदून उच्यांत उडयले इतलो उसो जळटालो गे ताच्या दगीक कितले पयस मनशार आवाज पडटाले कित्याक ती दग सोसूंक जायनासतना त्या आसता लोकांची कात करपाताले आनी लवां लासून वेताले कितले पयस रावन त्या उसो आणखी चड करयते आसली म्हज्या मोगाचेर श्रद्धाक मेशक अबेदन त्या गाय जाणां बांदून उच्यांत उडयतना देवान आपल्या दुताक त्या सुवाते धाडले हालेलुया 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 देवान आपल्या दुतान ते उच्या मध्ये धाडले कित्याक देवाचेर कोण पात येता ताच्या बळवंत हाताकाल आस तुकास तूं म्हाकास हांव सरेंडर करन त्या सुमेसान आसा जाल्यार खंय तूं वस देवाचे दूत तुका राखोन आसा न्हय पातकाचे कर्ण्यो करन पातकान जिवन पातकाच्या सांकळ्यांनी एडिक्शनांत वायट सुमे जिवन आमी तांतूच रेवडल्ले वयस जाल्यार म्हज्या मोगाचेर आमीच ताका कारण जावन आसता त्या खातीर आमी रिपेंडन्स करया हर एक दीस म्हाका सुम्या आज पातका सांकळेता म्हाका सुटकाला पळय पातकाचे सगळे ओडण्यातून म्हाका निवार तुज्या बागेंत रक्तान म्हाका नितळ कर आज तूं म्हाका चलोवंक जाय आसली वाट म्हाका चलोवंक शिकय आज शिरा पातावन हेरांक कितें उलोवचें नकारात्मक उलोवचें हेरांची खबर उलोवची जायते फावटी आमी फ्री आसता कितले उलयता देवाचें उतर आयकव्या देवाचें चित्र वाचया आमी कामाक वता इयरफोन घालून कितली बाबडे म्हाका सांगले ब्रदर पयले हर एक कितलो वेळ हांव संवसारले उलयतालो आतां ना ब्रदर कितल्या बाबड्यान म्हाका शेअर केला आसा आतां आमी देवाचें उतर कंटिन्यू आयकून आयकल्ल्या वेळार म्हजें लॉन कितल्या वस्तू फारी जायनातलें हांव भायल्या गांवांत कितलो टायम जाला लॉन फारी जायनातलें ह्या म्हयन्यात गेल्या त्या म्हयन्यात हांवें इतले पयशे म्हज्या लॉनाक धाडला हालेलुया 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 देव आमचो आसरो तो आमच्या सांगात आसा म्हज्या मोगाच्या हर एक दिसा ताच्या बळवंत हाताकाल आमकांच आमी समर्पित करया परतून म्हणटा निर्गमन एक्सोडस चॅप्टर 23 वर्स 20 एक्सोडस चॅप्टर 23 वर्स 20 निर्गमनांत 23 वळी 20 तुमकां वाटे राखच्या खातीर आनी हांवें तुमकां तयार केल्ले हांवें तुमकां खंयच्या सुवातेर तयार केल्या सुवातेक तुमकां पावोवचे त्या खातीर सुवातेर पावोवच्या खातीर हांव एका दुताक तुमचे मुखार धाडटलो तुमच्या मुखल्यान धाडटलो कोण म्हणी म्हणटा गे म्हज्या मोगाच्या न्हू आमकां जायतो प्रॉमिस केला आनी कितें केला जायते व्हडली स्वप्नां दाखयला त्या व्यक्ती आज आमकां म्हणटात गे हांव तुज्या मुखल्यान सदांच येता हांव तुज्या हाताक सदांच येता केदाळा म्हज्या मोगाचेर आमची मोग केली जावं आमची मोगाची इश्ट जावं सदा तो कामाक वतना सोडता सदा तो कामाक वतना घेवन येता कितले दीस एक 10 दीस 1 म्हयनो 4 म्हयने मागीर जायना पण हांगा पळय देव म्हणटा हांव तुमच्या मुखल्यान एका दुताक धाडटलो आनी तुमी खंयच्या सुवाते पावोंक जाय तुमकां खंयची सुवात तयार करून दवरला त्या सुवाते पाव आशिल्ली म्हजो दूत तुमकां राखतलो सांबाळटलो वाट दाखयतलो परतून म्हणटा की आमकां साम 91 वर्स 10 and 12 पळया कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना मारीची पिडा तुज्या तंबासर येवचें ना केदाळा ताच्या आश्रयाखाल रावल्या वेळार ताच्या बळवंत हाताखाल तुकां समर्पित करून दिल्ल्या वेळार ताच्या बळवंत हाताखाल तुका सरेंडर केल्या वेळार हर सकाळी देवाच्या बळवंत हाताखाल आमकां आमी सरेंडर करया जायते सुद्दां मिसाचे बलिदान सुरू जालात आयक वसा मिसाक येवकरीस घेया ताच्या बळवंत हाताखाल आमकां आमी समर्पित करया येवकरिस्तान जीव आसा जिवी दिवचे उतार सकाळी आमकां आयकोंक मेळटा येवकर उंडाच्या रुपार आसतो जेजू त्या येवकरिस्ता हजर आसा तो आमकां येवन हर एक दीस आमकां बोळ लाभयता घाटाय दिता सकत लाभयता मुखार तुझ्या सगळ्या वाटांनी तुका राखच्याक आपल्या दुताक ताणें आज्ञा दिल्या सगळ्या तुज्या वाट्याक तुका राखच्या खातीर तूं इंटरव्यूक वता गे कामाक वता गे आनी कितें गे इवन तो कश्ट आसा गे कोणी तुका सतायता गे कोणी तुवें नांवपाड करून चिंतला गे वण सकयल घालून चिंतला गे सगळ्या तुज्या वाट्याक तुका राखच्या खातीर तुका म्हाका एकल्याक राखच्या खातीर आपल्या दुतांक देवान प्रोवायड केला
फातराक तुजो पांय आदळना जावच्या कितल्या पिढी आम्ही वता फातराक आमचो पांय आदळटा आज देवचित्र म्हणटा फातराक तुजो पांय आदळना जावच्याक आपल्या हातांनी ते तुका सांभाळून धरतले हातांनी ते तुका सांभाळतात कितल्या अपूर्बायची उतरां पळया अपूर्बायची उतरां दसलो देव आमच्या सांगात आसतना खंयची सकत आमच्या विरुद्ध रावंक शकता खंयची पदवी आमचेर काम करूं शकता खंयची सकत आमचेर आज आमचेर वायट करूं येवंक शकता तसल्या बळवंत देवाच्या हाताखाल आमचे जिवीत आज समर्पित करया त्या खातीर 1 पीटर चॅप्टर 4 वर्स 6 देवाच्या बळवंत हाताखाल तुमकांच तुम्ही खालती करा तुमकांच तुम्ही खालती करा पळया बळवंत देवाच्या हाताखाल आज तुमकांच तुम्ही खालती केल्या वेळा तोच देव तुमकां राखता तोच देव तुमकां सांबाळटा तोच देव तुमचो मोग करता तोच देव तुमच्या सांगात आसा तोच देव तुमकां हर एक कडेन गायड करता लीड करता म्हज्या मोगाचे न्हू न्हय खंयच्याय वस्तूद्वारे त्या देवाच्या बळवंत हाताखाल तुमकांच तुम्ही सरेंडर करा देवाच्या बळवंत हाताखाल तुमकांच तुम्ही सरेंडर करा आज तोच देव आमच्या सगळ्या गरजेक ह्या स्वतेर पावतलो एक घडीभर आमचे हात आमी आमच्या काळजात दवरया ते जेजूक आमी आराधन करया ते जेजूक आमी स्तुती करया ते जेजूक आमी वाखणया आनी वंदन म्हणया वेळार सगळ्या संवसारान आमकां सांडल्यारी तो आमकां सांडटा तसलो देव न्हय तो आमचो मोग करतलो जावन आसा तो आमकां राखतलो देव जावन आसा हर एका उड्यापणांत आमकां सांबाळतलो धनी तूं जावन आसाय सगळो देश आमचो आमी तुज्या हातांत समर्पित सुमया तुज्या कृपेंत तूं आमकां बस सुमया तुज्या अमोलीक रक्तान आमकां नितळ कर जेजू आमी सदांच आमी तुझ्या बळवंत हाताखाला आमचे जिवीत समर्पित करूंक आमकां कृपा बळ सकत देणी लाभय म्हणून तुझ्या लागीं परतून आनी परतून मागता प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचे न्हू हर एका सकाळीचे थोडो मोठो व्हिडिओ जाता तितल्या पावण्या तुमी धाडा आनी परतून आज जावन 7 दिसाचे आराधन दनपारां सुरवात जातले डिवायन मासे आनी जेरिको प्रेयर जाता तितली पावणी भाग घेया जाता तितली पावणी सबस्क्रायब करा कित्याक म्हणल्यार थोड्या फावटी आमचे लिंक तुमकां मेळना जायते प्रॉब्लम्स आसा अडकळे आसा त्या खातीर कितें आमच्या मोबायलाचे प्रॉब्लम्स आसता त्या खातीर दया करून तुमी सबस्क्रायब करा ते चड बरें मुखल्या दिसांनी आनी विशेष रितीन म्हज्या मोगाचे न्हू एक मोठे एनाउन्समेंट हांव करता की जायते व्हड दिसाक आमी बिजी आसता जायते व्हड बिजी आसता कित्याक म्हाका शिकोवन काडूंक आसता प्रिपेर करूंक आसता जायतीं कामां आसतात आनी सांजे 8:30 तावन हांव 12 म्हणशे 1 म्हणशे फोन उखलतात ना दोनी फोनां फुल्ल बिजी आसता तुमकां कळीत आसा तुमी जायते फावटी आसतात आनी इतले बिजी आसता ते आमच्यान कांयच करूंक जायना मेळ्ळे इतले फोनां उखलता एक सिंगल मिनटी हांव वेस्ट करनासतना फोनां उखलता त्या टायमार हांव जाल्यार तुमी केदार बेजार पावनाकात आमी फोनां उलोवचें इम्पॉर्टंट न्ही जेजू तुमचे उलयता जेजू तुमकां राखता जेजू तुमचो मोग करता तो इम्पॉर्टंट जावन आसा इवन हर एक कडेन आमी जेजू लागीं उलया जेजूचो सांगात धरया आमी तुमचे ते निरंतर मागता आशिर्वाद दीस तो जेजू तुमकां जण एकल्या फाव करून दी आमेन.